पेडणेच्या लोकांच्या पिवपाच्या उदकाचो प्रश्न सुटावो जातलो. चांदेल 15 MLD उदक शुद्धीकरण प्रकल्पाचे उक्तावण चवथी पयले करतले अशें आश्वासन पेडणेचो आमदार प्रवीण आर्लेकरान दिला. कासारवर्णे चांदेल रस्त्याच्या रुंदीकरणाच्या कामाचो बुन्यादी फातर घातले उपरांत आमदार उलयतालो. आयज आमच्या बैलपाय टू चांदेल हो आयज रोड सोलींग हांगासर केल्लो आसा आनी हेजो कॉस्ट अराउंड 2.25 कोटी आसा. आनी हो खऱ्यांनीच लोकांक खूब त्रास जाताले कित्याक ह्या हे सायडीन वचपाक आनी हांगासर एक्सिडंटूय जाल्ले ताका लागून आनी व्हडले व्होणे पडलेले लोकांक गाडयांकूय त्रास जाताले. ताका लागून आयज जाता इतलो फास्ट हो आयज हांवें टेंडर करून हो पास करून हाडलेलो आसा. आनी हेजेर हॉट मिक्स आमच्या ऑक्टोबर ते नोव्हेंबर हॉट मिक्सूय जातलो. तशेंच हांव सांगूंक सोदतां आमच्या आमचो प्लांट जो बैलपार आसा तो आमच्या फाल्यां सोमार दीस इनॉग्रेशन आहा. आमच्या ऑलमोस्ट आमचे पेडण्याचे जे उदकाचे लोकांक त्रास जाताले पळय ते आतां प्रॉब्लम सॉल्व जातले. कित्याक बैलपार जो प्लांट ते उदक रॉ वॉटर ते आमच्या चांदेला प्लांटाक ते सप्लाय जातले. मागीर चांदेला प्लांट हे करून मागीर लोकांक आमचे ते उदक मेळटले. आनी तोय बी आमचो 15 MLD जो चांदेल प्लांट आतां न्यू जाल्लो आसा तेजें इनॉग्रेशन एज फास्ट चवथी पयलीं जावंक शकता आनी तें करून घेतलो हांव जाता इतले बेगीन. कित्याक लोकांक हे चवथीकूय उदकाचे प्रॉब्लम जावचे न्हू ताका लागून म्हाजो इतलो धडपड आहा की ते चवथी पयलीं हो प्लांट स्टार्ट जावपाचो आनी तो करून हांव दितलो.